जेजूची कथा ऐकूंक तुका स्वागत. आपल्या जिविता आनी शिकवणे मरिफात सगळ्या चरित्रेंतल्या लोकांचेर विशिष्ट प्रभाव गेल्ल्या व्यक्ती विशयांत सरीसुमार 2000 वर्सां आदीं घडली कथा ही. सुवार्तेच्या 4 ग्रंथांनी हाची कथा दाखल जाल्या. तांतलो एक ग्रंथ जेजूच्या काळार जिवन आसल्या लूक नांवाच्या एका वैजान लेखला. दोळ्यांनी देखल्या साक्षींची वर्दी घेवन घडल्यो संगती ताणें 17 दाखल केल्यात. जेजून उलयल्लें आयकून ताणें केल्यो संगती अनुभवसूंचें कितें तें म्हणलें समजोवच्याक लुकान बरयल्ल्याचो विवर हो. 2000 वर्सां तावन ताची जिणी आनी शिकवण अख्ख्या संवसाराच्या लोकांचेर प्रभावीत जाल्या. मिलियाकांतल्या लोकांन जेजूचो पाटलाव करच्याक आपणाकच समर्पण दिलां आनी अशें तांची जिणी बदललेली तांणी देखल्या. जेजूची जीवन कथा तूं आयकत आसतना देवदूतान परगट केल्लें आनी पुर्विल्ल्या प्रावादिनी सांगून दिल्लें ताचें अद्भुत जनान तुवें जाणा जावयेत. देवाच्या राजा विशांत जेजून अधिकारान शिकोवचें तुवें आयकयेत. थोड्यांक सारके रितीक हाडचें, फलाण्यांक राग हाडोवचें, पूण ताका आयकल्या हर एकल्याच्या जिविताचेर परिणाम जातालो. जेजू अद्भुत कार्य करता आसतना प्रकृती वयर आनी खोट्या आत्म्या वयर ताच्या अधिकारा विशांत तुवें आयकयेत. तो सबारांची पिडा आनी शारिरीक संकट गुण करून तांच्या जिवितांत समाधान लाभयत आसतना लोकांतय ताका आसची बिरमत दिसून येताली. निमाणें ताच्या मरणा भोवती आटापून आसच्या संगतींतय तुजें मन वंदातलें. आमी जेजूची कथा आरंभ करता आसतना तूं गमन दी. शेजार आगोस्त रोमाचो चक्रवर्ती आनी हेरोदू जुदेयाचो राय आसतना देवान गाब्रिएल बुडव्याक नजरेत शहरांतले एक आंकवारी सरशी पाठयलो. त्या आंकवारीचें नांव मरी. तिचे लागीं उलोवन तो म्हणालो, भियेनाका मरिये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रस्तुत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दी जाय. हे करचें कशें? हांव आंकवार. पवित्र आत्मो तुजेर येतलो. ह्या कारणा पासून तूं त्या भाग्यवंत भुरग्याक महोन्नताचो पूत म्हूण आपयतले आनी ताच्या राजवडकेक अंत आसचें ना. दीस पाशार जाले. मरी गर्भेस्त जाली. तिची प्रायस्त मावशी बहीण एलिझाबेथ आनी तिचो पती जकारियस हांकांय 12 वर्सां नंतर भुरगें जल्माता म्हणली खबर तिका आयली. प्रायस्त कुटाम जियोनच्या त्या हळ्ळेक मरियन उटावटी पैन हातीं घेतलें. एलिझाबेथ, मरी भयण मरी, तूं स्त्रियां भितर सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. तुजो नामान आयकल्लोस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. उमाळ्यान मरी म्हणाली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता आनी म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोसता. ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव उणतेल्यो. मरी घरा फाटीं आयली आनी तिच्या प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले. तवळू इस्रायल गांव स्वाधीन करनासल्या रोमन सरकाराचें फर्मान आयलें जाल्ल्यान येवजिल्लें येवजन बदलालें. नजरेताच्या लोकांनो आयका. सेजार आगोस्ताच्या हुकमेखाल रोमाचे अधीनासच्या गलिली आनी जुदेया प्रांतांचे जनगणन काडतले. सर्व लोकांनी बेगीनच आपापल्या मालगड्यांच्या जल्म गांवांनी वचून आपले नाव दाखल करी जाय. ह्या वरवीं मरियेन आनी जुजे तिच्या पतीन आनी एक पैन हातीं घेजय पडलें. नांव दखल करच्याक गुड्या मदल्या रस्त्यांनी बेतलेमाक गाडवाचेर पैन करून ती गेली. थंयसर पावलींच तांकां रावूंक छत्रांत जागो मेळोवंक नातलो. प्रसूतपणाचे कश्ट सोडून आयलेच ती एका गोट्या भितर सरून बाळशाचो जल्म जावच्याक आयती रावली. हळ्ळे भायर थोडे गवळी आपले सर्ते प्रमाणे न्हिदोवन आनी जागे रावन आपल्या हिंडांची राखण करनासले. तवळ एकाचसाने सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो. तें कितें कितें? तो कसलो पोरजळ सगळ्या मळबा फंकला. देवदूत, ओ एक देवदूत. भियान तरतरल्या गवळ्यांकडेन दूत उलय लागलो. आयचे रातीन दाविदाच्या नागरीन तुमकां एक तारोक जल्मला.
तोच ख्रिस्त सोमी. दाविदाचें शहर बेथलेहम. वचया आमी बेथलेहमाक आनी नी संगत पळोवन येवया. ही संगत गवळ्यांक वर्त्या महत्वाची जावंक पावली. एक दीस ह्या संवसारांत मेसिया वा सोडवणदार जल्मून देवा विरोध केल्ल्या तांच्या पातकां खातीर सासणीक फारीकपण जावन आपलो जीव दितलो म्हणून जुदेवांचे संप्रदायाची शिकोवन तांकां लाभली. देखून जल्माल्या बाळशाक पळोवंक धांवां ते गेले. गवळ्यांनी जुजेक, मरयेक आनी जेजूक सोदून काडलें. बाळशाक वस्तुरान गुठ लावन कावनेंत न्हिदायिल्लें. गवळी फाटीं परतना त्या रातीचें गडीत ते कळनासतना उलयताले. धाडून दिल्ल्या सोडवणदारा खातीर देवाक ते होगळसिताले. देवदूतान सांगून दिल्लें हर एक तांणी पळयिल्लें आनी आयकल्लें. जुदेवांच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे 8 दिसांच्या चरक्या भुरग्याक सुन्नत करची एक मुख्य धार्मीक रीत आसली. तशें जाल्ल्यान एका हप्त्या नंतर जुजे आनी मरी बाळशाक घेवन उत्तेरेक थोडीं वरां जुदेयाच्या गुड्या सुवात्या उबारायर आसच्या राजधानी शहराक जेरुसलेमाक गेलीं. अशीर तशें गर्देच्या रस्त्यांनी हें तरणे कुटाम समकोवन धार्मीक कार्याचें केंद्र आसच्या मजबूत तेंपला कडेन तांची वाट संपय लागलें. ती भितर सरतच सिमियाव नांवाचो एक नितीवंत आनी भक्तिवंत मनीस तांचे लागीं आयलो. पातकां बोगसूंच्याक संवसाराक येवंक आसा म्हूण जुदेवांनी बरवसलेल्या मेसियाक पळयल्ले करीत तो मोर आसो ना म्हूण सिमियावंक देवाच्या पवित्र आत्म्यान कळीत केल्लें. बसायलो तो होच बाळूक जेजू म्हूण लेखून सिमियावन ताका आपल्या हातीन घेतलो आनी तो मागणें करी लागलो. सरस्वरा आतां जाल्यार तुज्या उतरा प्रमाणे तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी. म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. ह्या बाळकाक देवान विसला. देव तुमकां दोगांयकी आशिर्वाद दिवं. थोड्या तेंपा उपरांत हें नवें कुटाम उत्तरेच्या हळ्ळेक नजरेंतल्या आपल्या घराक पाटी आयलें. मरी आपल्या पुताच्या जन्मा बाबतीच्यो असाधारण संगती चिंतून त्यो आपल्या अंतस्करणांत ती आटयताली. काळ पाशार जालो. जेजू 12 वर्सांचो आसता तांच्या राष्ट्राच्या चरित्रांतलीं सबार गडितां आचरण करच्या पास्कांच्या परबेक ताचें कुटाम जेरुसलेमाक गेलें. परब समतस ती घरा फाटीं गेली. जेजू तांचे तावन सुकुल्लो वाटेर तांकां कळोवन आयलें. 3 दीस मरी आनी जुजे कंतीन जेरुसलेम शारांत सोदना करी लागली. निमाणे आकांतलेल्या ह्या वडिलांनी टेंपलाच्या आंगणांत धार्मीक शिकवणदारां बसोवन तांचें आयकून तांकां सवालांगालच्या जेजूक पळयलो. ताका आयकल्ले समेस्त ताच्या जाणतिकायेक आनी ताच्या जापींक विजमीत जाल्ले. असलीं सवालां विचारचो हो भुरगो कोणाचो? ताच्या वडिलांनी ताका पळयलो. ती अजाप पावलीं. ताच्या आवय ताका म्हणा लागली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आसले. कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जय म्हण तुमी नेणा आसल्यात. अशें जेजू आपल्या वडिलां सांगाता नजरेताक फाटीं आयलो आनी थंयसर तो देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जानवायेंत आनी प्रायेंत वाडलो. तिबेर चक्रवर्तीच्या राजवडकेच्या 15व्या वर्सा जेजू सरीसुमार 30 वर्सांचो आसता मरियेची मावशे भयण एलिझाबेथीचे पुताक जुआवंक देवाचें उतार प्राप्त जालें. आपल्या पातकां तावन फाटीं सरून उदकाचे स्नान मारिफात देवा थंय समर्पीत जाय म्हणून जुआव व्हडा जम्या लागीं उलयतालो. ते ताका जुआव बावतिस्त म्हूण आपयताले. तुमच्या पातकां तावन फाटीं परतव्या आनी पवित्र स्नान घेया. देव तुमची पातकां बक्षितलो. लोकां जम्या लागीं उलोवच्याक स्वाभावीक जागो तसो आसच्या जॉर्दान न्हंयचे तडीर जुआव आपलो संदेश दिवच्याक पावल्लो. तासो संदेश पातयेल्ल्या हर एकल्याकी ताणें उदकाचें स्नान दिल्लें. अशें आसा बरोवन इसायास प्रवादीच्या ग्रंथांत अरण्यांत बोबाडता एकलो सोम्याची वाट तयार करा. ताच्या पयणाक रस्तो नीट करा. हर एक फालकें बरा जय. हर एक दोंगर आनी पर्वत तक्स जय. वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जाय जय आनी करकट्यो वाटो सपाय जाय जय. अशें सगळे मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें. आमी कितें करी जाय? आमकां सांग, आमी कितें करी जाय? आमी कितें करी जाय म्हूण तूं सांगताय? 2 दगले कोणा लागीं आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं आनी काण कोणा लागीं आसा तो हेरांक वांटून दी.
मेस्त्री आमी सुकांगार आमी कितें करी जाय निश्चय केले प्रास चड वसूल करिनाकात. त्या जम्यांत रोमाचे सैनीक आशिल्ले. तांचे लागीं सवालां आशिल्लीं. आमच्या विशयन कितें आमी कितें करी जाय. कोणाय तावन जुलमेन पयशे वसूल करिनाकात. कोणाचेरी फोट फिर्याद मांडिनाकात. तुमचे जोडीचेर तुमी दादोशी रावा. सांग आमकां तूं क्रिस्त. हांव तुमकां उदकान स्नान दितां, पूण एकलो येवंक आसा तो म्हजे प्रास व्हरतो. ताच्या वाणाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. आपलें सूप ताणें हातांत धरलां आनी आपली दानी तो आसून नितळ करतलो आनी घोव आपल्या तोप्यांनी भरतलो. आयकाल्लो सगळो लोक स्नान घेत आसता जेजूय जुवांव तावन स्नान घेवच्याक गलिलेच्या नजरेता तावन पैन करून आयलो. जुवांव ताका स्नान दिवच्याक ओपलो. जेजू उदका तावन वयर येतच मागणें करूंक लागलो. त्या वेळार देवाचो पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपी ताचेर देवलो आनी आकाशातावन आयलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, हाचेर हांव भोव मानवालां. देवाच्या आत्म्यान बरोवन जेजू अरण्याक गेलो आनी थंय 40 दीस देंवसार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना आनी तो भुकेल्लो. देंवसार ताचे सरशी येवन म्हणालो, तूं देवाचो पूत वयतर फातोर उंडो जावं म्हूण फरमाय. जेजून ताका देवाच्या उतरांतावन जाप दिली. बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना बगार देवाच्या हर एका उतरान. उपरांत थोड्याच घडयेन देंवसारान ताका संवसाराची सर्व राजां दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वाचो अधिकार आनी वैभव म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसलेल्या ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी तर हें सर्व तुजेंच जातलें. बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तूं आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. निमाणें देंवसारान ताका प्रधान शहराक जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिकाराचेर उबो करून ताचे लागीं म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी म्हणा, तुका शबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो. आनी अशेंय म्हणा, तुजो पांय फातराक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पवित्र पुस्तकी म्हणा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. जेजूच्या आत्मीक परीक्षेच्या थोड्या वेळा उपरांत तो उत्तरेंतल्या आपली भुरगीं जिणी सारिल्ल्या त्या हळ्ळेक नजरेताक पैन करून गेलो. साबात म्हणटात त्या हप्त्याच्या पवित्र दिसा आराधनाच्या आनी शिकोवन दिवच्या सिनेगॉग म्हणल्या स्थळी जाग्याक तो गेलो. सिनेगॉग मुखेलीच्या विनंती प्रमाणे ताणें पवित्र पुस्तकाच्या कवळ्यातावन वाचलें. देवाचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळांक बरी खबर हाडच्याक ताणें म्हाका मागला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट आनी दंडसतेल्यांक चौकसाय बसावंक आनी सर्वेस्परान आपल्या लोकांक सोडवून दिवचो वेळ आयलो म्हूण पासारूंक ताणें म्हाका धाडला. तो बरें उलयता. हें देवाचें उतर आयच्या दिसा खरें जालें. तुमी आयकून आसतनाच खरें जालें. आयच्या दिसा खरें जालें, पूण मेस्सिया मात्र तें बसवणें पूर्ण करूंक शकता. आमकां तें कशें कळचें? दुबाव नासता ही गाद तुमी म्हाका मारतल्यात. वय जा, तुका सुद्दां पयलें गूण कर. तुमी अशेंय म्हणटल्यात, कफरनावात तुवें केल्याय म्हूण आमी आयकल्यान ती कृत्यां हांगा येतूं कर. सतस हांव तुमकां सांगता, खंयच्याच प्रवादीक आपल्याच गांवांत मान मेळना. आपल्या लोकांची सोडवण करूंक देवान धाडलोलो मेस्सिया म्हणजे मागलोलो आपुणूच म्हणून जेजून ह्या उतरांनी दाखोवन दिलें. प्रवादी देव निंदा कितें हांकार आपूण कितें म्हूण तो लेखता. ओ सुताराचो पूत न्ही रे, हांगा तावन भायर घाला ताका. पयस करा ताका. लोकांच्या जम्यान जेजूक दोंगराच्या शिकारातावन सकयल लोटून घालचो म्हणून आलोचना केली. पूण जेजू त्या जम्या मदल्यान उतरून आपली वाट धरून गेलो. जेजूचें आत्मीक काम वाडोवन येत आसतना देवाच्या राजाची खबर विस्तारोवच्या ह्या कामांत कुमोक जावच्याक आपणाक सांगाता पाटलावदारांक एकठांय तो करी लागलो. गालिलियाच्या सरोवराचे तडी सरशीन जाळां दुतेल्या सबार पागींक ताणें पळयलें. तांची नांवां सिमोन पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव. मासली पाकच्यो दोन दोनी थंय लागींच आसल्यो. जेजू सिमोनच्या दोनीर सोडलो. ती दोन तडीर तावन चिकेशे मुखार रावूंक ताणें ताका सांगलें.
दोनीर बसून ताणें लोकांक शिकयलें. ताचें उलोवन जातच सिमांक तो म्हणालो, 2 गोंड उदकाक मुखार व्हर. तूं आनी तुजे सांगाती मासली धरूंक जाळां देवया. धन्या, आमी सगळी रात जायतें कश्टल्या पूण धरलें कांयच ना. पूण तूं सांगताय देखून हांव जाळां देंवयतां. जेजू दोनीरच आसून तांणी ताचें उतार पाळलें. मासलेची व्हड रासच जाळांत सांपडली आनी जाळां पिंजूंक जालीं. जाकोब, जुआंव, तुमची 2 हांगा हाडून आमकां इल्लीशी कुमो करतात वे, बेगीन. ते आयले आनी दोनींनी तांणी इतली मासली भरली की दोनी बुडोवंक जाल्यो. हें अजाप पळोवन सिमांव विजमीत जालो. कलतेपणी मानान आनी भक्तीन तो जेजू मुखार सरपडलो. म्हजे तोंड पयसर सोम्या, हांव एक पातकी मनीस. भिये नाका. ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलो. सगळी रात एकसुरो मागणें करतच जेजून ताच्या लागशिल्ल्या 12 पाटलावदारांक बरी कबार पासारूंक प्रत्येक तरान तयार जावच्याक विंसले. मासली पागतल्यां पैकी पेद्रू, आंद्रू, जाकोब आनी जुआंवक ताणें विंसले. फिलिप आनी बार्तोलोमेव हांकांय ताणें विंसले. सुंकागार मातेव, तोमास, आल्पेवाचो पूत जाकोब, देशभक्त म्हणटाले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत हांकां तांचे संगी ताणें विंसले. जुदेया, जेरुसलेम आनी भोंवतणीच्या शारा भायल्या सुवात्यांत तावन लोक जेजूक अपेक्षितालो. ताची शिकोन आयकूंक आनी पिडेशिडेंतलें गूण जावंक आनी हेर उपद्रां आनी कोट्या आत्म्या तावन सुटका मेळोवंक ते आशेताले. ताचे तावन सकत वाळोवन सबारांक गूण करताली. आमकां तुजी गरज आसा सोम्या. आनी थोडे देवाच्या राजाच्या संदेशा विशयांत आसक्त आसलेले ताणें उलोवचें आयकूंक आयिल्ले. थोड्यांक तिदवूंक आनी थोड्यांक राग येवचें तसलें तरी आयकल्ल्या हर एकल्याच्या जिवितांत परिणाम जावचे रितीन शिदा तांचे लागीं तो उलयलो. देवा तावन दया आनी आशिर्वाद लाभचे विशयांत तो उलयलो. तुमी दुर्बळीं कितलीं भागी, देवाचें राज तुमचें. आतां भुकेवचे तुमी कितले भागी, तुमी दादोशी जातल्यात. आतां रडचे तुमी कितले भागी, तुमी हांसतल्यात. मनीस तुमकां द्वेषितीत, तिरस्कारांनी निंदा करती तर तुमी भागीस. मनशा पुताक लागून तुमकां खोटें म्हूण म्हणटी तर तुमी संतोष पावा आनी उल्हासान उडी मारा. स्वर्गराजांत ह्या तेस्त प्रतिफळ तुमकां राखून आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच परीन सलयल्लें. 17, 18, 19, 20 म्हज्या लागीं आसात तितलेच आसचें म्हळ्यार कितें? कितलें कठीण आसतलें तुमकां ग्रेस्तांक. तुमी येदळू सुद्दां दोशी जाल्यात. ताका ग्रेस्त जावंक मन ना आसतलें, तो पिसो जाय जंय. कितलें कठीण आसतलें तुमकां आतां हांसतल्यांक. तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. कितलें कठीण आसतलें तुमकां मनशां थावन होगळाप लाभता आसतना. तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारलें. म्हाका आयकतल्या तुमकां हांव सांगतां, दुस्मनांचो मोग करा. कितें? दुस्मनाचो मोग करी जाय? तुमकां द्वेषितल्यांक बरें करा. तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्या पासत तुमी मागा. तुका एका पोल्यार कोणी मारीत तर दुसऱ्या पोल्यारय ताका मारूंक सोडू. आनी कोणी तुजो शेलो काडून वरीत तर ताका तुजो दगलोय व्हरूंक सोडू. तुजें लक्ष मागतल्या हर एकल्याक तूं दी. तुजें कितें तें कोणी काडून वरीत तर ताचें लक्ष पाटी विचारी नाका. हेरांनी तुमकां कितें करी जाय तें तांकांय तुमी करा. पूण खंडीत जावन तो रोम आगारा विशय सांगना. ते उपकारा पडनातले सामार्या घरा विशयां ती तो उलयना. देव सयती तांचो मोग करिना. जडती करिनाकात, तुमची जडती जावची ना. अपराध मानिनाकात, तोवळ तुमचेरय अपराध मानचे नात. भोगशिया, तोवळ तुमकांय भोगसने मेळटले. दिया आनी तुमकांय दितले. ज्या मापान तुमी दितात तशेंच तुमकांय दितले. आमकां तुज्या वाटेन चलय सोम्या. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें आशिर्वाद मेळात? पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात.
तुमकां बरें करतल्यांक तुमी बरें करचें तर तांतू तुमकां कितें आशिर्वाद मेळात? पातकी तशें करतात. पूण हांव तुमकां सांगतां, दुस्मानांचो मोग करा आनी तांकां बरें करा. पाटी घेवची आशा नासता उसणें दिया. तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी महोन्नत देवाचीं भुरगीं जातल्यात. कित्याक अनुपकार्यां आनी खोट्यांतय तो दयाळ. दयाळ जया जसो तुमचो बाप जावन आसा दयाळ. सद्या लोकांमध्ये जेजूची कीर्त वाडता आसता ताच्या असाधारण शिकोवणे विशयांत आनी त्या समाजाच्या कीळ जातींतय ताचो संबंध आसले विशयांत धार्मीक फुडारी घाबरले. पूण सगळ्यांची अभिप्राय एकच सारकी नातली. दाखल्याक धार्मीक फुडारी जावन आसलो फारिजेव सिमाव जेजूक सडीत जाण जावचे आपल्या आसक्ते विशीं ताच्या इश्टां पैकी एकल्याक ताणें सांगिल्लें. ह्या मनशाक म्हाका जाणा जाय. तो मेस्सिया म्हूण तूं चिंताय? जुदेवांनी राखून आसचो बसायल्लो तो जवियत्वे म्हणून समजूनच्याक सिमावनू जेजूक रातींच्या जेवणाक आपयिल्लो. जेजू आनी ताचे सांगाती सिमावच्या घरा आयले आनी तांच्यो वानो तांणी दारा कडेन सोडल्यो. जेवणा सालांत घराच्या येजमान्या सांगाता जेजूक दिल्ल्या जाग्या सरशीन तुर्तान ते गेले. जेवणाक सगळ्यांनी बसका घेतली आनी तांकां वाटच्याक ते राखून रावले. खोटी जिनी जियेतेली एक स्त्री एका सिसलेंत सुगंध तेल घेवन चिंतिनातल्या परी भितर सरली. ह्या घरांत जेजू जेवणार आसा म्हणून तिणें आयकल्लें. हें कित्याक हांगा आयलां? म्हाका कळीत ना. ती स्त्री जेजू सरशीन धांवली. तिच्या दुखांनी जेजूचे धुळीचे पांय तिणें धुले. तिच्या लांब केसांनी ते तिणें पुसले आनी ताच्या पांयाचो उमो तिणें घेतलो. सिमाव आपलेच ताकी म्हणालो, हो मनीस, ही जायकी एक प्रवादी वयतर आपणाक आपडिल्ली स्त्री कोण म्हूण ताका कळटें. ती कसली पातकी जिणी जी येता म्हणलें ताका कळटें. सिसली उक्ती करतच आराधनाची एक करणी जावन जेजूच्या पांयांक तें परमळीक तेल तिणें माखलें. जेजू घरच्या येजमान्याक पळोवन म्हणालो, ही स्त्री कोण म्हणून हांव जाणा सिमाव. हांव तुका एक संगत सांगता. दुडू रीण दितल्या एकल्याक दोगांचें देवें आसलें. एकल्यान 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये. एकल्याक ही रीण फारीक करूंक जायनातले वरवीं दोगांयचें रीण ताणें माफी केलें. हांतल्यांत कोण ताचो चड मोग करतलो? कोणाक चडीत बोगसलां तो म्हूण हांव लेखतां. तुवें सांगलें सारकें. तूं हे स्त्रियेक पळयताय मूं? हांव तुजे घरा आयलो. तुवें म्हज्या पांयांक उदक दिलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय आपल्या दुखांनी धुवन आपल्या केंसांनी ते पुसले. तुवें म्हाका उमो दिवन स्वागत केलो नाय. हिणें हांव आयलेले घडये थावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळोंक ना. तुवें म्हज्या माथ्याक ऑलिव्ह तेल माखलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले. हांव तुका सांगता, तिणें दाखयलेलो व्हरतो मोगूच तिचीं जायतीं पातकां बोगसल्यांत म्हणल्याक सागसो. जें कोणाक थोड्यांच बक्षिलां तो थोडोच मोग करता. उपरांत जेजू स्त्रिये लागीं उलय लागलो. तुजी पातकां तुका बक्षाली. तूं देव निंदवले पतकं बक्षी देवान मात्र पतकं बक्षी येतो. आपणच देव म्हणटा कितें? तुज्या भावार्थान तुका बचाव केलें. समाधानान गोस. जेजूची शिकोवन आयकोनच्याक व्यापारी वयवाट चलयतले, मासली पाकतले गालिलियाक आयिल्ले. लुवणेच्या काळा विशीं अनिश्चितता समजाल्ले शेतकारी जम्यामध्ये शिंपडून आसले. देवाच्या राजा विशांत शिकोवन दिवंक हांचे वरवीं जेजूक एक अवकाश लाभलो. एक वंपी बी वंपूंक गेलो आनी तो वंपतना तांतले थोडे मेरेर पडले आनी ते मस्तोन गेले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी ते खावन सोडले. हेर थोडे बी खडपी सुवातेर पडले आनी किर्लोन वाडले, पूण शेळणातलेले वरवीं ते खडपोन गेले. आनी हेर थोडे खांट्या जटकुटां मदें पडले आनी खांट्या जडां ताचे सोवें वाडटना ते अडचोन मेले. पूण थोडे बी बऱ्या सुवातेर पडले आनी थंय ते वाडून फोल दिवंक लागले 100 वांट्यांनी. जेजूचे लागशिले पाटलावदार जम्यांत आवन ताका पयस वडून व्हरून ताच्या वेपारी विशांत सवालां करी लागले. धन्या, लोकांचो जमो लागीं आसतना तूं कित्याक वेपारींनी उलयताय? देवाच्या राजाचे घुटू समजोवंक तुमकां फावो केला, पूण हेरांक ते वेपारींच्या रुपार दिल्यात. तांणी पळयल्यारय तांकां दिसचे परिना, आयकल्यारय तांकां समजोवचे परिना. हे वेपारीचो अर्थ असो
बी म्हळ्यार देवाचें उतार. मेरेर पडलेलें बी म्हळ्यार हे जावन आसात जे उतार आयकतात तरी तांणी सतमोन बाच्या विजोडी नाशें देवसार येवन तांच्या काळजांतले उतार तक्षण काडून व्हरता. खडपी सुवातेर पडलेलें बी म्हळ्यार उतार आयकून संतोशान मानून घेतात ते, पूण तांचे थंय पाळ रोंबना. ते थोडोच काळ सतमनतात आनी ताळणी आयलेल्या वेळी ते भावार्थ सांगतात. आनी कांट्या जटकोटा मदें पडलेलें बी म्हळ्यार देवाचें उतार आयकतले हेर थोडे, पूण जिनियेच्यो राटावळी ग्रेसकाई आनी कुशलायो हांकां चिर दितात आनी तांचें फळ पिकोंक सोडिनात. शेकी बऱ्या सुवातेर पडलेलें बी म्हळ्यार देवाचें उतार आयकून बऱ्या आनी विधेय काळजान सांबाळतात ते आनी फळ दिता पर्यंत ते तिरसनेन रावतात. गलिलेयाच्या दिसपट्ट्या जिनियेक सरी जाल्लें आनी एक दृश्टांत घेवन जेजून हें लिसांव दामून सांगलें. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन तोपल्या पोंदा दांपिना वा कटल्या पोंदा लिपयना. बगार घरांत भितर सरतल्यांक उजवाड दिसच्याक तो दिव टणेर दवरता. धांपून आसलेलें कसलेंच उगडापें जायनासतना उरचें ना आनी लिपोवन आसलेलें कसलेंच उजवाडाक येनासतना रावचें ना. देखून तुमी कशें आयकतात म्हणल्या विशीं सत्राय घेया. कित्याक जाचे लागीं आसा ताका आनीकय मेळटलें आनी जाचे लागीं ना आसा म्हूण ताणें लेखलेलें थोडेंय ताचे लागचें काडून व्हरतलें. मिस्त्री, तुज्या आवय आनी भाव भायर रावल्यांत तुका राखतात. जीं देवाचें उतार आयकून ताका खाल जातात तींच म्हजीं आवय आनी भाव. एक दीस जेजू आनी ताचे लागशिल्ले पाटलावदर गलिलेयाचे ल्हान तरी अपायकारी सरोवराचे पलतडी चलच्याक दोनीर सडले. दोनीर पैन मुंदरसून आसता जेजूक न्हीद पडली. अळे जड वारें मारताशें दिसता आनी तें भोव कठीणायेचें आसा. जड वारें मारूंक सुरू जालें आनी दोनीर पैन करतल्यांक दोन वमती पडोवन तांकां भायर उडयताशें बगलें. तरी जेजू आनीकय न्हिदोन आसलो. पेद्रू आकांतून जेजूक न्हिदेंतलो उठोवंक लागलो. दनिया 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 जेजू, आमी मोर्चार आसाव. लाल आमच्यान मारतात, आमी बुडताव. वाचव कर दनिया. जेजू उठोन वाऱ्याक आनी लारांक फर्मावन वारें वादळ रावय लागलो. आमी बाचाव जाल्या. खंय तुमचो भावार्थ? जड वाऱ्याक थंड रावयल्या नंतर जेजू आपल्या पाटलावदारांत सांगाता गादरेनाच्या सुवातेक पैन करून गेलो. दोन तडीक पावतना थंयसर दुकरांचो एक हिंड सरसो दिसतालो. जेजू तडीर देंवल्लोच विनगो आसलो एकलो मनीस जाका देंवसार लागलो ताचे मुखार दनीर पडलो. जेजू, महोन्नत देवाच्या पुता, म्हज्या कोबयेक कित्याक आयलाय? परत म्हाका पिडाय नाका. तुजें नांव कितें? सैन. सोम्या परत आमकां पाताळाक धाडी नाका. आमकां दुकराच्या हिण्यांत प्रवेश जावंक सोड. जेजून तांकां लागसार आशिल्ल्या दुकरांच्या हिंडांत प्रवेश जावंक दिलें. तेदुआं तो दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडशा दिवशीन धांवलो. हे फाटी येया. रावा रावा फाटी येया. पर्वताच्या कडशा वयर धांवल्ले दुकोर सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडले. दुकोर सरयतले भियान आनी रागान पळयत रावले. हांगा तान पयस वच. तूं मंत्रवादी, आमकां सोडून वच. ह्या गांवांतल्यान भायर सर, आमकां सोडून वच.
आतां देंवसार सुटलो तो मनीस वस्तूर न्हेसून जेजूच्या पांयासरशीं बसून आसलो. देंवसारांत हांव सुटका लाभिल्ल्यान आतां ताच्या मुखामळार समाधान परजळतालें. तुवें वेचे कडेन हांव येतां, म्हाका येवंक सोडू. घरा फाटीं वच आनी देवान तुका केल्लें सकटांक सांग. जेजून फरमायल्ले परी ताणें केलें. गादेरनांत खंयसर तो गेलो की थंयसर ताणें आपणाक सुटका लाभिल्ली संगत आनी ताची जिणी बदललेली तें सकटांक गाजयलें. गलिलेच्या सरोवराच्या तडीर आसच्या काफेरनांव गांवांत देवाच्या राजाच्या शिकोवणे विशयांत आयकूंक लोक आतुरायन आयतो जाल्लो तें जेजून पळयलें. तेदवां लोकां जम्यांतावन जाहीर नांवाचो एकलो तुर्तान आयलो. तो जुदेवांनी आराधन करच्या स्थळी जाग्याचो अधिकारी. जाहीर जेजू लागीं पराती लागलो. जेजू, म्हज्या एकल्याच तूं एक वांसय, हांव मागतां. सोम्या दया दाखय. ताका 12 वर्सां जालीं मात्र तें मोर्चार आसा. दया कर, म्हज्या सांगाता ये. लोकां जम्याक पाटी सोडून जेजू त्या अधिकारीच्या घरा वचूंक भायर सरलो. वाटेर त्या अधिकारीचो एक कुटुंबा इश्ट आयलो. जाहीर, पळय आयक, तुज्या दुयेन प्राण केलो मिस्त्रीक आनी दोसचें नाका. जेजू, भिये नाका. तूं पातये मात्र तें बरें जातलें. जेजूची उतरां जायराक शांत करूंक लागलीं आनी ते घरावेची वाट मुंदरसूंक लागले. दुखेस्तांचो व्हड एक संको येदोळसो थंय सांगाता मेळिल्लो आनी ते खंतीन आपली हर्दी बुडयताले. घराच्या आंगणांत पावलेंच जेजून तांकां भायर धाडून जायराक आनी ताच्या बायलेक आनी आपणाचे लागशिल्ले पाटलावदारांक मासलिपाकचो पेद्रू, जाकोब आनी जुआंक मात्र घरा भितर येवंक दिलें. तांणी बिचान्यार न्हिदून आसलेल्या चलयेक पळयलें. जेजून बागवून चलयेच्या हाताक धरून म्हळें, रड नाकात. तें मरोंक ना, पूण न्हिदोन आसा. भुरग्या, उबें जा. चलयेन आपले दोळे उक्ते केले. संपूर्ण स्वस्थ आसून ती उठून बसली. ते उठोन आसा. मुचिदू, ते जिवंत आसा. ताका कांय पुणी खावंक दियात. हांगा घडलें तें कोणाकच तुमी सांगूंक नजो म्हणून हांव आशेतां. गालिलियांत जेजू गेल्ले कडेन हारी हारीनी लोक जमा जातालो आनी दयाळ शिकोणदाराचे बळवंत संदेश आयकूंक लाल येतालो. हांव तुमकां सांगतां, कितें खावचें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. तुमचे कुडीक कशें न्हेसोवचें म्हणून हुस्को करिनाकात. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय गे. पळया ते कावळे. ते वंपिनांत वा लुवानांत. तांकां तुपी वा कोठारानांत. तरी पूण देव तांकां पोसता. तुमी सुकण्या प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय गे. आमच्या विशयांत आमी चिंती जायच पडटा. तुमचे मदें कोण चिंता करून आपलें आवक लांब करूंक सकात. इतली ल्हान संगत तुमचे वरीं जायना तर हेर संगती विशांत खंत कित्याक. पळया लिल्ली फुलां कशीं ती वाडटात. ती घोळानांत वा वळिनांत. सालमांव सयत सगळ्या आपल्या वैभवांत तांतल्या एका फुला बरी न्हेसुल्लो ना. जर देव आज आसून फाल्यां लास्टचें तण सयत हे परी न्हेसयता जाल्यार आनीक कितल्या वर्त्या मापान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. हे उण्या भावार्थाचें न्हू. शिसांक ताणें आपणा संगी आपोवन व्हेलें आनी ते बेतसायदा नांवाच्या शहराक गेले. पूण ही खबर मेळिल्लीच लोकांचो जमो ताची पाट धरून गेलो. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राजा विशयांत तांचे लागीं तो उलयलो. गूण जावची गरज आसलेल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. दनफार उतरून वेतां 12 जण शिस ताचे सरशी आयले. धनिया, लोकांक दांड सोड. तोवळ ते भोंवतणीच्या हळ्यांनी आनी भाटांनी वचून थंयसर जेवण आनी बिडार सोदून दीत. ही एक सुरी सुवात. तुमीच तांकां कितें पुणी खावंक दिया. पूण आमचे लागीं आसात 5 उंडे आनी 2 मसल्यो मात्र.
तवळ जेजून 50-50 पंक्ती घालून लोकांक बसोवंक आपल्या पाटलावदारांक सांगलें. उपरांत ताणें मागण्याक हात वयर उबारले. हरसिल्लो तूं सोम्या आमच्या देवा, सर्व श्रेष्ठेच्या राया, भुंयतावन खणा वरवीं तूं उत्पन्न करताय. जेजून उंड्या आनी मासली मोडून पाटलावदारांची दालीं भरलीं आनी तांणी तांतलें जम्याक वांटलें. पांच 5,000 दादले, स्त्रियो आनी भुरगीं सकट खावन दादोशी जालीं. हे गजापू फात येवंक जायना तसलें. जम्यान खावन उरले कुडके एकठांय करूंक जेजूचे पाटलावदार जम्या मदें रिगले आनी तांणी भरिल्लीं 12 दालीं एकठांय केलीं. एक दीस जेजू वरविंगड मागणें करनासतना शिसासरशीं येवन तांकां एक सवाल करी लागलो. लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा? सक्ता बाबतीन पेद्रून जाप दिली. थोडे म्हणटात तूं स्नानीक जुवा म्हूण, हेर थोडे तूं एलिया म्हूण म्हणटात, आनी उरलेले पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवान जाला म्हणटात. तुमचे विशीं कितें? तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? तूं देवाचो मेस्सिया. हे विशीं तुमी कोणाकच सांग नये. मनशा पुतान जायतें सोसून तिरस्कृत जावंक आसा. ताका जिवेशी मारतले, पूण 3 दिसां उपरांत तो जिवंत उरतलो. जेजून आपलें मरण फुडें सांगून दिलें आनी आपूण 3 दिसांनी मेल्ल्यांतलो उरतलो म्हणून तांकां बसयलें. पूण ताच्या पाटलावदारांक हें समजलें ना. एका दनपारां जेजून तांकां हरमोन दोंगरा मुळाक व्हेलें. गिमे दिसांचे थंडायेचे सांजेर ताचे सांगाता दोंगराक मागण्याक वेचाक ताचे लागशिल्ल्या पाटलावदारांक पेद्रू, जाकोब आनी जुआंवक ताणें विंचलें. आब्बा, कितें चड न्ही? हांव थकलों. ते तेग पाटलावदार निद्रेस्त जाले, पूण जेजू मागणें करी लागलो. ताच्या मुखामळाचें सारकें सुर्यापरी परजळ्ळें आनी वस्त्र परजळीक दोवें जालें. पेद्रू, कितें करतेस आसा? न्हिदून आसले ताचे पाटलावदार उठले आनी 2 पुर्विल्ले प्रवादी मोइजे आनी एलिया जेजू लागीं उलोवन आसचें तांणी पळयलें. तूं देवाची मांडावळ संपूर्ण करतलोय. तूं जेरुजालेमान मरतलोय. ते प्रवादी फाटीं सरता आसतना पेद्रू उलयलो. धनिया, आमी हांगा आसलेलें कितलें बरें. आमी 3 तांबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. तवळ एका भोव व्हडा परजळीक कुपान पर्वताचेर दांपान घालें. जेजूचे पाटलावदार भियान तरतना कुपांत तावन एक ताळो तांकां आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलोलो, ताका तुमी आयका. तांकां सारकें समजनातल्या वेळी लोक ताका आतुरायन गमन दिवन आयकतालो. देवाचें राज खंयच्याक सर करयेत? तें अशें आसा, एक मनीस आपल्या भाटांत एक सासवाचो कण किर्लत घालता. तो कण वाडटा आनी वडयेक जड जाता आनी सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी आपले गोंटेर बांदतात. तो कितें उलयता तें म्हाका समजना. व्हडांक ताचें शिकोवन सवाल कशें जालें जाल्यार भुरग्यांक ताचो सादो स्वभाव आकर्शीक जातालो. ती ताच्या पांयां तळा बसून आयकतालीं. जेजू ताच्या शिसां लागीं म्हणालो, मनशाक पातकाच्यो ताळण्यो खंडीत येतात, पूण कोणा वरवीं त्यो येतात धिक्कार ताका. ह्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातका कारण जावचें प्रास, तसल्या मनशाच्या गोमट्याक एक दांते फातर बांदून दर्यांत उडयलें ताका चड बरें. आमचो भावार्थ सडय. एका सासवाच्या कणांत इतलो भावार्थ तुमकां आसत जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून काडून दर्यांत वचून उबो जा म्हूण येत आनी तो तुमचे उतार आयकतलो. देवाचे राज निर्दिश्ट खंयसर आसात? देवाचें राज दोळ्यांक दिसचे तसले रितीन येना. कोणाच्यानी म्हणूंक जायना, पळय तें हांगा आसा वा तें थंय आसा, कित्याक देवाचें राज तुमचे भितरच आसा.
मनशा पुताचो दीस पळोवंक तुमी आशेवचो तो काळ येतलो, पूण तुमी पळोवंक शकचे नात. जग लावणे मारतना जशें एका पोंता तावन आनी एका पोंता पर्यंत मोळाप तळतळता, तशें मनशा पूत आपल्या दिसा दिश्टीक पडटलो. पूण ताचे पयलें ताणें जायते सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका इन्कार करूंक आसा. भुरग्यां सांगात आसचें जेजूक सदां मोगाचें जाल्लें. थोडे फावटी ताचे शिस भुरग्यांक ताचे तावन पयस दवरूंक प्रयत्न करताले, तरी जेजू तांकां उखलून धरून ती एक देख कशी तशें तो ताच्या पाटलावदारांक शिकयतालो. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक देवाचें राज तसल्यांचेंच. सतस हांव तुमकां सांगता, जर कोणी एका ल्हान भुरग्या पर्यंत देवाचें राज स्विकार करिना तर ताका तांतू बिलकुल रीग आसची ना. जो कोण ह्या ल्हान भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता, म्हाका घेता तो म्हाका पाठयलेल्याक घेता. जो तुमचे मदें निमाणो तोच सकडां प्रास व्हरतो. एके सकाळीं जेजू आनी ताचे पाटलावदार भायर सरून वता आसतना एकलो ग्रेस्त मनीस ताचे सरशी धांवन येवन भक्तीपणान दिंबी घाली लागलो. मेल्या नंतर देवा संगी जियोंक कशें साथ दी म्हणल्या विशीं ताका जाणा जाय आसलें. बरें मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो देव एकलोच. उपादेस तूं जाणाय, प्रोद्वार करिनाका, जिवेशी मारी नाका आनी फोटसाक्स तूं सांगा नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. हे सर उपादेस म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळून आयलां. तुवें करी जाय जाल्लें एक बाकी आसा. तुजें म्हणलें सगळें विकून तें दुर्बळ्यांक वांटून दी आनी सरगार तुका दिरवें आसतलें, आनी तूं ये म्हजो पाटलाव कर. तो ग्रेस्त मनीस तकली पोंदाक घालून कंतिश्ट जावन पाटीं सरलो. तो पाटीवेचें जेजू पळयत रावलो आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट. एक खरें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक कश्ट. तर बाचाव जावचें कोणें? मनशाक कितें असाध्य तें देवाक साध्य. देवा विशीं ताची असामान्य शिकोवन आनी समाजींतल्या कीड जाती वयर ताका आसले मोवाळाय हाचे वरवीं तो खंय वेता थंय व्हडा संख्यान लोक जमतालो. एक दीस तो आनी ताचे पाटलावदार एका ल्हान शहराक लागीं पावतना थंय एक कुडो भिकारी रस्त्या देकेन बसून आशिल्लो. हे कितें गजाल, कितें घडटा? नाजरेताचो जेजू ह्या वाटेन वेता. जेजू, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी खावकूळत कर. जेजू रावलो आनी आपणा सरशीं त्या मनशाक हाडूंक ताणें ताकीद दिली. सरशीं तो येतस जेजून विचारलें, तुजे पासत कितें हांवें करी जाय? म्हाका दिश्ट पाटीं जाय. दिश्ट घे, तुज्या भावार्थान तुका गूण केला. म्हाका दिसता, म्हाका दिश्ट मेळ्ळी, म्हाका दिसता. जेजून केल्ली अजापां आपूण देवाचो पूत म्हणलें रुजू करतालीं. ताचे लागशिल्ले पाटलावदार तो मेस्सिया देवाचो विंसणार म्हणून वळखाले. पास्कांचे परबेक म्हणून जेजू येरिको शारांतल्यान जेरुजालेमाक वेतालो. सगळ्यांनी परबेचो लोक ताका भेटतालो. पातकांच्या बॉक्सांनी जोडचें कशें आनी सर्गींच्या राजांत रिकचें कशें म्हणून सबार ताच्या लागीं विचारताले. निसाकी हो एक प्रावादी. सोमिया म्हज्या धन्या, म्हाका बचाव कर. सोमिया आमकां बचाव कर, बचाव कर. सोम्याक होगळप जावं. जाकेव नांवाचो एकलो दुडवादीक पूण अप्रमाणीक सुंकागार येरिकोंत येतालो. जेजू कोण म्हणून पळोवंक बारीच तो आशेतालो, पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत जेजूक पळोवंक ताच्यान जालें ना. हेरांच्यो तकल्यो आड जावचे सुकोवच्याक थंय आसल्या रुखां पैकी व्हडल्या रुखार तो सोडलो. तो एक सुंकागार. जेजू रुखा पोंदा येवन रावलो आनी ताणें वयर दिश्ट घाली. सकला देव जाकेवा, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. म्हज्या घरा? हाच्या घरा कोण रावात? जाकेवाक कशी जेजूची वळख? जाकेव सरारां देंवन आयलो आनी व्हडा संतोशान ताणें जेजूक घरा येवच्याक स्वागत दिलो. पूण लोक शर्मेलो. आपल्याच लोकांक बनावच्यांत सुंकागार हेळले. अन्यायान राजवट चलोवच्या रोमा सरकाराचो प्रतिनिधी जावन द्वेशाक वळख जाल्ल्या सांगाता कोणूच धार्मीक फुडारी सांगाता बसून आसचें पळोवंक मेळनातलें. जाकेवाचेर जेजून दाखयली मोवाळाय ताचेर वर्त्यान परिणाम हाडूंक पावली. आयका, हांव म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो दुर्बळांक दितां. कोण आयक हांवें लुकसाण केलां तर
4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. हांव पातयेना एका सुलकाकारान तिरवो पाटी दिवचो म्हळ्यार. आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या, कित्याक हो मनीस ही अब्राहामाचे कुळयेचो. मनशा पोत आयिल्लो सांडून गेल्ले सोदून बचाव करूं. लागसारच्या जेरुझलेमांत मुखार कितें घडटलें म्हणलें जेजू जाणा आसलो. ताच्या शिसा लागीं मुखल्या गणिता विशयांत कास्केन तो उलयलो. आयका, आमी जेरुझलेमाक वेतांव. थंय मनशा पुता विशयांत प्रवाद्यांनी बरयलेल्यो सरसंगती घडोवन येतल्यो. ताका परगांवी लोकांचे अधीन करतले, ताची खेळकुळां करतले, ताका अकमान करून ताचेर थिंपी उडयतले, जेरबान मारतले आनी जिवेशी मारतले. पूण तिसऱ्या दिसा तो उठतलो. जेरुझलेमाक लागीं पावतना जेजून गाडवाच्या सिंगराचेर बसून पैन करूंक कुशिवेली. एक जैतेवंत राई साद्या गाडवाचेर बसून शारा भितर प्रवेश जातलो म्हणलो 500 वर्सां आदलो प्रवाद ह्या वरवीं पूर्ण जालो. ताचे भोवती आसलेलो लोक ताच्या येण्यातय संतोषलो आनी ताका तांचो राय म्हणून आपय लागलो. होसाना दाविदाच्या पुताक. सदैव जावं सरस्वत्या नांवी येता तो राय. सदैव जावं येवंकच राजवट आमच्या बापा दाविदाची. शांती सर्गी महिमा अति उन्नती. जम्यांत आशिल्ले थोडे धार्मीक फुडारी जेजू लागीं दुरां हाडी लागले. राबी, तुज्या शिसांक वगे रावंक फरमाय. हांव तुमकां सांगता, ते वगे रावल्यार हे फातर बोब मारूंक सुरू करतले. आमचो राय आयलो आणि जडवरीं थांबयला. होसाना दाविदाच्या पुताक. ताणे म्हज्या दुयेची पिडा गुण केल्या. तो राय. ताणे म्हजे दोळे उक्ते केले. जेजू जेरुझलेमाक लागीं पावता आसतना तो रावलो आनी शहराक पळय लागलो. ताची देसवाट फुडें सांगून तो रडलो, कित्याक सबारांनी ताका तांचो मेसिया म्हणून स्विकार करूंक नातलें. आज पुणी समाधानाची वाट तूं जाणा जाल्लें तर, पूण जाणा जावंक तूं सलवलें. येतले दीस जेदवान तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागोर उबारन वेडो घालतले आनी चारांय कुशींनी बंद करून फुमार करतले आनी पागोरा भितरच तुका नाच करतले. तुका आनी तुज्या भुरग्या बाळांक तुजे थंय फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडिशेनांत, कित्याक देव तुका भेटोवंक आयिल्लो काळ तूं वळखलें नाय. जेरुझलेमांत पास्कांच्या परबेची धार्मीक जमत जावच्या एका हप्त्या पयलींची संगत. देवळांतल्यान जावन जेजू देवळाच्या व्हडा वाठाराक देवलो. देवळ आसलें मागण्याक आनी आराधनाक, पूण याजकांनी हें पवित्र बांदाप व्यापाराचो जागो जावंक सोडलें. थंयसर व्यापारी दूड वाटायताले आनी देवळांत बलिदानाक आर्पूंची जानवरां विकताले. म्हाका 2 पारवे घेवंक जाय. बकरे, म्हजे कडेन बरे बकरे आसात. जेजू रागान पेटलो. दुडवाची मेजां उमती घालून त्या वाठारांत हांवन व्यापारींक ताणें धांवडायलें. बरोवन आसा, म्हजें घर मागण्याचें घर जावन आसतलें, पूण तुमी तें स्वरांचें भुयार जावन बदलिलां. तूं म्हज्या गाडवांक धांवडायता, रावय ताका रावय. भारे घरांक आपया, भारे घरांक आपया. जेजूची कीर्त वाडत येतली. ताचे पाटलावदारी सडत वताले. अशें जाल्ल्यान शहरांतल्या राजकी आनी धार्मीक फुडाऱ्यांची कंत सोडून आयली. हांव समजतां सबारांनी ताका राय म्हणून उबारला. तो राय? राय भिखाऱ्यांचो आनी सोरांचो असल्यांक आमी हाच्या पयलें देखलां. ते येतात, आपलें वडपण उलयतात आनी वेतात. कुड्डो जायनाका. ताचे पाटलावी दिसान दीस वाडत आसात. लोक तसो पुरस्कार करता. आनी तो राय म्हूण चिंतात. हांव तुमकां सांगता, सत राय. हो मनीस हांगाची शांती विबाडी जाल्यार हांव तुमकां जबाबदार करतलों. ताणें सांगचें सारकें. आमी ताका मुखार रावचो वेळ हो. देवळांत जेजू सदांनीत शिकोवन दितालो. म्हजे सरशीन येया आनी म्हज्या उतरांक कान दिया. म्हाका आयका तोवळ तुमकां जिवीत लाभतलें. सोमी मेळच्या वेळार ताचो आसरो घेया. तो लागीं आसतना ताका उलो मारा. खोटो आपली वाट सांडून दी. अन्नाडी आपल्यो वायट आलोचनो सोडून दी आनी तो सोम्यातय फाटीं परतून दी. आनी सोमी ताचे वयर आपली काकुळत दाखयतलो. तो धाराळ मापान भोगसितलो. तुमी संतोसान भायर सरतल्यात,
समाधानान जियेतेल्यात. एक दीस धार्मीक फुडाऱ्यांचो पंगड जेजू सरशी येवन शिकोण दिवच्या आनी अध्यापकांच्या जेजूच्या अधिकारा विशयांत सवाल करी लागलो. सांग आमकां असल्यो संगती सांगोंक तुका कसलो अधिकार? ओ अधिकार तुका कोणें दिला? हांव एक सवाल विचारता. सांगा म्हाका, जुवांचो बाप्तिस्म देवतावन आयिल्लो वा मनशातावन? स्थानिक जुवांच्या कामा विशयांत गुठान चर्चा करच्याक फुडारी थंयसरच वरविंगड गेले. आमी कितें म्हणचें? देव म्हूण सांगल्यार तो विचारतलो तर कित्याक जुवांक सत म्हणलें ना? पूण मनशांतावन म्हूण आमी सांगल्यार लोक सक्कड आमकां फातरायतलो. जुवांव एक प्रवादी म्हूण तांकां सगळ्यांक स्पश्ट जाला. घुसपडलेले फुडारी जेजू सरशी फाटीं आयले. तो अधिकार खंय ताव न्हू ते आमी नेणाव. तर खंयच्या अधिकारान हांव हें करता म्हणून हांवें सांगचो ना. ह्या धार्मीक फुडारींची अप्रामाणिकता जानासलो जेजू तांचें गण्य करिनासतना एक काणी सांगा लागलो. एका काळार एकल्यान एक दाखामळो लायलो आनी वखलांक गेनीक दिलो आनी जायतो काळ तो परगांवांत रावलो. हें दृश्य ताचे आयकोपी बरें करन जानासले. गुड्या सुवातेच्या खटपापंदल्या इटाळ मातयेंत दाखांवाली वाडटाल्यो. लुवणेंतलो एक वांटो तांकां दिजय म्हणल्या शर्तकाल ग्रेस्त बुंयकार तांची तोटां गोळतेल्यांक गेनीक दिताले. दाखांचे पीक रासकलसो वेळ येतस आपणाक देव्याचें वसूल करच्याक आपल्या साकराक वखलां चरशीन ताणें धाडलो. पूण तांणी त्या साकराक मारन रित्या हातांनी ताका फाटीं धाडलो. तवळ आनी एकल्याक ताणें धाडलो. ताकाय तांणी मारलो. ताचे विकलाप करन रित्या हातांनी ताका फाटीं धाडलो. तवळ तिसऱ्या साकराक ताणें धाडलो. ताकाय गाय जायसर ताणें मारलो आनी भायर धांवडायलो. तवळ दाखामळ्याच्या धन्यान चिंतलें, हांव कितें करूं? म्हज्या मोगाच्या पुताक कस हांव धाडटां. खंडीत जावन ताका तें मानतलें. पूण धन्याचो पूत येवचो पळयतस ते एकामेका म्हणा लागले, हो जावन आसा दायजसो वारेस्तार, हाका आमी जिवेशी मारया. तवळ आस्त आमचीच जातली. उपरांत कितें घडलें? ताका तांणी दाखामळ्यांतलो भायर घालून जिवेशी मारलो. तर दाखामळ्याचो धनी तांकां कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? तो येवन त्या वखलांच्यांक नाश करन आपलो दाखामळो दुसऱ्यांक दितलो. तर ह्या उतराचो अर्थ कितें? बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून निराकारशिल्लो तोच फातरू आतां जावंक पावला मुल्या फातरू. जो कोण ह्या फातराचेर पडटा तो बेसन जावन वयतलो आनी जर कोणाचेरय हो फातर पडत तो चिरडोन पिटो जातलो. तांचेच विशयांत जेजून सांगलें म्हणून समजून थोडे धार्मीक फुडारी ताका थंयच कैद करते. पूण आनी थोडे ताचे लोकां मोगाळ्या विशयांत भियेले. तशें जाल्ल्यान उलोवण्यांच ताका सांपडायच जाय म्हणून तांणी निर्धार केलो. मेस्त्री, तूं शीद उलयताय आनी शिकयताय म्हणून आमी जाणाव. तूं कोणाचीच पक्षा घेनाय, बगार मनशाक देवाची वाट सता प्रमाणे शिकयताय. सांग आमकां, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक सोमा वा विरोध? तांचें शहर स्वाधीन केल्ल्या रोमाच्या आडळतेदारांक सडीत जुदेव द्वेशिताले. शेजार रायाक दुडू दिवचो तांच्या धार्मीक कायद्यांक विरोध म्हणून ते पातयेताले. जर जेजू ह्या जराल चिंतपाक उक्तो पाठिंबो दीत तो एक सरकारा विरोध प्रतिभटनकार जाता म्हणून लेखून ताका रोमाच्या अधिकारी अधीन करयेत आसलें. पूण जेजून तक्षण जाप दिली. म्हाका एक नाणें दाखया. हाचेर आसा ते रुपणे आनी नांव कोणाचे? सेजराचें कितें आसा ते सेजराक दिया आनी देवाचें कितें ते देवाक दिया. ताका तुजी जाप कितें? धार्मीक फुडारी जेजून दिल्ल्या जापीक अजाप पावले. एका संदर्भी देवाळाच्या कानीक पेटेंत कानीको घालतेल्यांक जेजू पळोवन आसलो. थंयसर आयिल्ल्यां पैकी एका दुर्बळे विधवीन तांब्याची 2 नाणी हाडिल्लीं. ही काणीक थोडीच सडीत दिवंक जायना मे तुका? हांव सांगता, हे दुर्बळे विधवीन हेरा सक्त प्रास सडीत दिलें. कित्याक हेरा सक्तांनी दिल्लें आपले ग्रेस्त कायांत भरून उरल्ल्यांतलें. पूण तिणें दुर्बळी ती आसल्यारी आपणा लागीं आसलें सक्कडी दिलें. प्रधान याजक आनी नियमशास्त्राचे शिकोणदार जेजूक दिवेशी मारच्याक उपाय सोदूनच आसले. ताच्या 12 जाणां शिसांपैकी एकल्यातावन ह्या विशीं तांकां इशारो मेळ्ळो. सैतान जुदास इस्कारियोता थंय रिगलो आनी तो रुपयाच्या 30 नाणयांक जेजूक विक्रीत करूंक प्रधान याजका लागीं ओपलो.
ह्या वेळारच देवानी पास्कांची परब आचरसूंक सुरू केलें. जेजूच्या पाटलावदारांपैकी लागशिल्ले आसच्या पेद्रूक आनी जुआंवक शेळी हाडच्याक आनी जेवण तयार करच्याक धाडिल्लें. उपरांत जेजू आनी ताचे 12 शिस एका घराचे व्हड माळये सालांत मेजा भोंवती आयते जाले. हांवें कश्ट सोंसच्या आदीं पास्कांचें हें जेवण तुमचे सांगाता जेवी जाय म्हणून भोव उत्सव आशिल्लो. तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत हाचो संपूर्ण उद्देश जारी जायसर हें परत्यान हांव जेवचो ना. हें जेवण एक म्हत्वाच्या रितीचें. इस्रायल परजेक 1000 वर्सांकी पयलें इजिप्तांतल्या गुलामपणांतले सोडयिल्ल्याचो उगडास हाडचे तसले. तांची पातकां बगसून आपलें राज स्थापीत करन सबार काळात तावन तांणी राखून आसलेल्या मेसियान फुडें करूंक आसची तांची सोडवण हें जेवण दाखोवन दितालें. जेवणाचेर जेजून उंडो घेतलो आनी ताचेर ताणें मागणें केलें. हरसिल्लो तूं सोम्या आमच्या देवा, सर्व सृश्टेच्या राया. भुमी तावन खाणा वरवीं तूं उत्पन्न करताय. ही म्हजी कूड तुमचे पसत ओपून दिवची. हें म्हज्या उडासाक करा. जेजून उंडो मोडलो आनी ताच्या पाटलावदारांक दिलो. उपरांत हर एकल्याकी पियोवच्याक कालसींत वायन ताणें दिलो. हरसिल्लो तूं सोम्या आमच्या देवा, सर्व सृश्टेच्या राया. दाखवाली तावन फळ तूं उत्पन्न करताय. घेया आनी तुमचे मदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगता, देवाचें राज येता पर्यंत दाका रोस हांव पत्त्यान पियोवचो ना. ही खाल्स जावन आसा नवें करार म्हज्या रक्तान थीर केल्लें, जें तुमचे पासत वारायलेलें. पूण पळया, म्हाका पराधीन करतलो म्हजे सांगाता ह्याच मेजार आसा. देवान थारायिल्ले प्रमाणे मनशा पुतान मोरा जाय खरें, पूण ताका पराधीन करतल्याची गत कितें म्हूण सांगो? खंडीत जावन हांव न्ही. बिलकुल हांव न्ही सोम्या. तो गतकी कोण सोम्या? सिमांव पळय, सैतान तुमकां सखडांक नाटच्यार आसा. साळणेर घालून गोव साळले परी तुमकां साळूंक ताणें अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ धंडाळना जावच्याक हांवें तुजे पासत मागलां, आनी तूं म्हजे थंय पाटी परतल्या उपरांत तुज्या भावांक थीर कर. सोम्या, हांव तुजे सांगता बंदेंत वचूंक की तयार आसा आनी मरूंक की तयार आसा. पेद्रू, हांव तुका सांगता, तूं म्हाका वळखनाय म्हणून 3 पावटी बासता पर्यंत आज कोंबो साद घालचो ना. चिरी बुती वा वाणो नासतना हांवें तुमकां धाडिल्ल्या वेळार तुमकां कांय उणें पडुल्लें ना, कितेंच ना. पूण आतां जाचे लागीं चिरी वा बुती आसा तो ती घेवं, आनी तालवारनातलो आपलो दगलो विकून पुणी मोलाक घेवं. कित्याक हांव सांगता, खोट्यान सांगता ताका लेखलो म्हणून पवित्र पुस्तकें बरयलां. म्हजे विशयान बरयल्लें तें खरें जावन येता. त्या रातीं जेजू आनी ताचे पाटलावदार मागणें करूंक म्हणून ऑलिव्हेत दोंगराक गेले. रस्त्या तावन घुंवन एका ल्हानशा मोळ्याक ते गेले. तेल काडूंक उपेग करचो एक व्हड फातराचो गानो लागसार आसलो. ह्या वरवीं त्या मोळ्याक जेत्सेमनी म्हळ्यार तेलाचो गानो म्हणून नांव आयिल्लें. जेजून आपल्या पाटलावदारांक सत्राय सांगली, ताळणेक तुमी सांपडनाशें मागणें करा. आपणाक विक्रीत करचो आनी जीव काडचो वेळ लागीं पावला म्हणून समजून जेजू ताच्या पाटलावदारांत तावन इल्लेशें पयस वचून दिम्यांचेर पडून मागा लागलो. बापा, तुजी खुशी वय जाल्यार ही खाल्स म्हजे थावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजीच खुशी जावं. कळवळ्यांनी आसतना जेजू गामेलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या तेंब्यांपरी दरणीर गळोवंक सुरू जालो. तवळ सर्गीं तावन एक देवदूत ताका दैर दिवंक लागलो. मागण्यांतलो उठोन येताना आपणाचे पाटलावदार न्हिदोन पडलेले जेजून पळयलें. कित्याक न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. एकाच जुदास इस्कारियोताच्या मुखेलपणाखाल याजकांचो आनी शिपायांचो जमो थंयसर आयलो. हो गतकिशीस जेजूचो उमो घेवचे खातीर ताचे सरशीन गेलो. जेजून ताचे लागीं विचारलें, जुदासा, उमो दिवन मनशा पुताक तूं विक्रीत करताय? आपल्या दगल्यांनी लिपोवन दवरलेल्या तलवारीन थंय शिसांचे हात गेले. सोम्या, आमी तलवारीन ताका मारूं? वसा, घरा दाखा. पेद्रू जेजूचें रक्षण करच्याक म्हणून उडलो आनी ताणें श्रेष्ठ याजकाच्या नौकाराचो कान कापलो. पुरो रावय,
जेजून हळवायन त्या नौकराचो कान आपडून ताका गूण केलो. हे कजाप लुटकाराक धरूंक येवचे परी दांडे तलवारी घेवन तुमी येवची गरज आसली. सदांनीत हांव देवळांत आसतलो तरी तुमी म्हजेर हात घालो ना. पूण ही घडी तुमची. अंतकारा पदवी राज करची आसली. दारा ताका शिपायांनी जेजूक वेडो घालून ताचे हात तांणी बांदले. ताचे पाटलावदार तांच्या जिवाच्या बियान पळून धांवले. जेरुझलेमाच्या काळक्या रस्त्यांतल्यान जेजूक ते शिपाई श्रेष्ठ याजकाच्या घरा व्हरून गेले. सारको पारोत करा. पेद्रू पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान आंगणांत मनासर गेलो. लागसार एक उज्याचें आकटें घालून शिपाई रातीक म्हणून तयाराय करताले. आकट्या बोंतोनी ते बसून आसतना पेद्रूय थंयसर बसलो. तितल्यार एकल्यान ताची वळख धरली. हो मनीस जेजू सांगता आसुल्लो. स्त्रिये हांव ताका वळखच ना. हांवें तांकां सांगता पळयलां. ताचो पारोत करनासल्यांनी ताच्या दोळ्यांक वस्तूर बांदून ताका मारूंक सुरू केलें. तुका मारलें कोणे सांग. रावत कर सांग. हाच्या उपरांत मारसो कोण. उपरांत त्या राती पेद्रू रावळेरच्या आंगणांत भियान पासाय मारता आसतना कोण एकल्यान ताका पळयलें. तूं तांच्या मदलो एकलो. तो हांव न्हीच. त्यावेळी जुदेवांचे मतबारी तुर्तान सांगता मेळ्ळे. जेजूक क्रूरपणी सोलोवन आसल्या पारांगरांत तावन कैदी खटच्याक तांणी एका अधिकारीक धाडलो. तुझे खालते सेवक. रावया हांव सांगता रावया. ताका सभे मुखार हाडा. चल. नीती सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक सवालां घालूंक सुरू केलें. सांग तर तूं मेसिया वयवे. हांव सांगान तर तुमी म्हाका सत म्हणचे नात. आनी हांव तुमकां सवाल करीन तर तुमी म्हाका जाप दिवचे नात. पूण ह्या फुडां मनशा पूत सर पदवेदार देवाचे उजवे कुशीक बसून आसतलो. तर तूं देवाचो पूत. वय हांवूच तो. तशें म्हणून ताका अधिकार कोणें दिला. ताणें कितें सकल म्हळें तें आमीच आयकलें. तो सुखीदार. ताका पिलातो सरशीन वरया. वय वरा ताका. काडा ताका. ताका कळटलें कितें करीत. जेजूक थंय तावन पाटी व्हरता आसतना जम्यांतलो एकलो पेद्रूक बोट दाखय लागलो. हो मनीस जेजू सांगता आसलो म्हणच्याक दुबावच ना. त्या शिवाय होय गलिल्यागार. तूं कितें म्हणटाय तें हांव नेना. तवळ जेजून पाटिंगून आपल्या पाटलावदाराक आनी इश्टाक पळयलें. पेद्रूक सुमयान सांगल्यासो उगडास आयलो. पेद्रू हांव तुका सांगता तूं म्हाका वळखनाय म्हणून 3 फावटी बासता पर्यंत आज खोंबो साद घालचो ना. दुखां माळून पेद्रू आंगणांत तावन पडलो. सकाळींच्या फांत्या फरार देवळाचे पाऱ्यागर एका एकसुऱ्याक जेरुझलेमाच्या अशीर वाटेन जुदयांत तो रोमाचो अधिपती आसच्या पिलाताच्या घरात येवशीन व्हरून गेले. चल. हजारांक मरणाची शिक्षा विचून नांव वेल्लो पिलात जुदेवांक लेखीन आतलो. इतले सकाळी तुम्ही हांगासर येवची गरज कितें आसली. आमच्या लोकांक उपराटायतना आमी ताका धरलो. देवळाच्या सांतेत लोकांक ताणें उसांबळ केलें. कसली शिक्षा लायताय ताका. नागरीक शिस्त व्यवस्था आसा तर स्थळीय धार्मीक आडळतेंत रोमाच्या अधिकाऱ्यांक कसलीच आसक्त नातली. म्हाका ह्या मनशाचेर गुन्यांव म्हणून कसलेंच कारण मेळना. तो अपराधी. चक्रवर्तीक तिरवो दिनाकात म्हण तो सांगता. आपुणूच मेसिया म्हणटा. राय म्हणटा. आरोप पिलाताच्या गमनाक गेलो. असो अर्थ देशद्रोही म्हणून जावी येता देखून ताच्या हुद्द्याक तें अपायाचें. राय. तूं जुदेवांचो राय. तुवेंच तें म्हळें. हाणें गलिलियांत सुरू करन आतां हो हांगा आयला. गलिलियांत. हो मोरीस गलिलियागार. तशें जाल्यार ताका हेरोदीस पळोवन घेवं. तो आनीक जेरुझलेमांत आसा न्हय वे. हेरोदीसाची व्हरा. जायत साहेब.
जेजूचेर अपवाद मांडले ताका हेरोदीच्या रावळेराक व्हरून गेले. हेरोदीक बारीच खुशी जाली. आपूण कोण म्हूण तो म्हणटाय, तुजे सीस म्हूण आपयताय ते कोण? साबार म्हणटात तूं असर्यां करताय म्हणून. म्हजे खातीर एक कर. जेजून जाप दिली ना, पूण धार्मीक फुडारी, अधिकारी आनी याजक वगे रावले नात. धनिया हो सगळ्या परजेक उपराटावन आसा. तो आपणाकच राय म्हणटा. हो मनीस एक राय? हेरोदीन जेजूच्यो केबडायो केल्यो आनी तांबडो दोगलो ताका न्हेसोवन तासो ताणें अपमान केलो. खनदीक राया सारको करा ताका. वरापाटे पिला तसशी हे ताचे प्राण. जेजू पाऱ्यागार आनी धार्मीक अधिकारी फाटीं पिलातासरशीं फावा जय जाल्यार थंयसर वोट जमो एकठांय जाल्लो. सैनाचे अधिकारी आनी पास्कांची परब करतले आनी हेर सबार लोक न्यायस्थाना मुखार आसले. तरी पिलात जेजूक शिक्षा लावंक ओप्पवानातलो. ह्या मनशान मन फावो जावचें तसलें कितेंच करूं ना. देखून हांव ताका जेरबान मारयतां आनी वचोंक सोडटां. धार्मीक फुडाऱ्या निमती प्रभावित जाल्ल्या लोकांची मागणी दुसरींच आसली. परबेच्या दिसा एका अपराध्याक तुवें आमकां सोडून दिजे म्हण आसा. पास्कांचे परबे वेळार मरण शिक्षेक वळख जाल्ल्या एका बंदिवानाक सुटका दिवची रोमागारांत एक दस्तूर जावन गेल्ली. बाराबासाक आमकां सोडून दी. वय आमकां बाराबासाक दी आनी हाका काड. जेजूक जेशी मार, जेजूक जेशी मार, कुर्साय ताका. वय कुर्साय ताका. जेजूक जेशी मार, जेजूक जेशी मार. तूं जेरबान मारा. जेजूक पाऱ्यागारांनी क्रूर रितीन मारले तरी तें जम्याच्या सोडून येवच्या क्रोधाक तृप्ती करिना जालें. पिलाता तूं आनी कित्याक राखताय? कुर्सार किळाय ताका, कुर्सार किळाय ताका. दोंग उठात म्हणल्या बियान पिलात जेजूक कुर्सावंक म्हणजे एका रुखाडाच्या कांब्याक किळावंक ओप्पिगी दी लागलो. जम्याच्या वतडेक लागून कुणीगार बारबासाक सोडूंक पिलात ओपलो. जेजूक कुर्सावंक हुकूम दिता आसतना पिलात म्हणालो, ह्या मनशाच्या रक्ताचेर हांव सुखीदार न्हय. वय ताच्या रागात आमचेर पडो आनी आमच्या भुरग्यांचेर पडो. अधिपतीच्या शिपायांनी जेजूक रावळेरा भितर व्हेलो. कितें घडोवंक आसा आमकां सांग. आमकां तूं बचाव करताय वे. ये राया आमकां तूं बचाव करताय. आमी खामूक दिया. जेजूक परत्यान मारून जातस ताच्याच दगल्यान जेजूक न्हेसयलो आनी ताच्या गायल्ल्या पाठीक रुखाडाचो खांबो आड बांदलो. उपरांत लोक जमलेल्या जेरुजलेमाच्या रस्त्यांनी ताका लोटून व्हेलो. शहरांतल्यान मुखार वचूंक ताका बलात्कार केलो. चल. सकाळींची 9 वरां जावचे फुडें जेरुजलेमा भायल्या गलगोता म्हणजे कट्टे म्हणल्या मरणाची शिक्षा दिवच्या एका मामूलू सुवातेक शिपाई सरले. पाटी पाटी वच. बिरमत हो अर्दो जीव जाला. पाटी चल तांचो. पात्यम जायना तितलो ताका वळवळायलो. ताचे तावन पयस रावा. पुरासान्याचे अस्कतकायान जेजू दर्नीक शेवटालो. ताच्या पाठीक खांबो आनीक बांदून आसलो. मुखार मुंदरसून वेचे खातीर रोमा शिपायांच्या मुखेलीन जम्यांत कोणपणी रुखाचो हो खांबो वावोवंक मेळात वे म्हणून पळयले. तुजें नांव कितें? सिरेंचो सिमांव साहेबा. हांगा ये. दोरयो कातर. तूं तो वय चल मुखार. पाटी सरा सडा ताका. वाट सड. सबार लोक जेजू फाटल्यान गेलो. सबार स्त्रियो जेजू लागीं आयल्यो. तुझ्या खातीर आमी रडता सोम्या. हे पिये सोम्या. जेरुजलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात. तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत रडा. ल्हानकूड जिवे आसता असल्यो संगती घडतात तर थंय सुकतना कितें घडना जायत. देव तुका पावोवन दी. आमी तुजे खातीर मागता. इमाने ते गोलगोताक पावले आनी थंय निश्ठूर काम सुरू जालें. दोग अपराधी जेजू सांगता आसता ताचे आंगा वयलें बायलें वस्तूर ओडून काडलें. ताणें ववयल्लो खांबो एका रुखाच्या खांब्याक लागून एक कुरीस तांणी केलो आनी ताचे हात ताका किळायले. ताच्या पांयांक शिपायांनी किळे मारले. तूं सुळी शिरकाय. दर्या सडील सडा. ते गायचे कुरीस उबे करतच जेजूच्या माथ्या वयर हो राय जुदेवांचो म्हणली निशाणी शिपायांनी बरोवन घाली. लागसार आसलेल्या लोकांचो पारोत करून कुर्सायिल्ले तेगी मोर्चाक ते शिपाई राखून रावले.
थोड्या वेळा उपरांत कुर्सार तावन जेजू उलयलो. बापा तांकां बक्षी कितें करतात ते नेनात. तांकां दिल्ली जबाबदारी सोडून वचूंक जायनातल्यान आपली मत जेजूच्या वस्तुराचेर गुंडावन ते वस्तूर कोण आपणायत म्हणल्यात ते वारजी करी लागले. हे साधारण मनशाचे वस्तूर नाही. नाका तो पिनी नाका. कितें करचें म्हूण सांगता. हाका आमी सोडती घालया. वय वय सोडती घालया. तसेच करया. वय तर सोडती घालया. सेन्स समा. हा पळय पळय तू नशीब बनतो. तू कितें करताय. थंयसर रावन आसल्यांपैकी जेजूचेर अपराध मांडले धार्मीक फुडारी आशिल्ले. हेरांक ताणें बचाव केले. आपणाक तो बचाव करून दी. तू मेस्सिया तर तुकाच तू बचाव कर. कुर्सा वयलो सकला देव. तुजें एक आसारी आमकां दाखय. जेजू कुर्सार उमकाळून आसतना एका शिपायान आंबोट वायनांत बुडयल्लें वस्तूर ताच्या तोंडांत चेपलें. तुजो देवाचो राय तर तुकाच तू बचाव कर. जेजून वायन निराकरशिलो. ताचे सांगाता कुर्सार उमकाळच्या अपराध्यांपैकी एकलो ताची निंदा करी लागलो. तू मेस्सिया न्हय. तुकाच बचाव कर आनी आमकांय. देवाक तूं भियेनांगी. तुका लाभली तशें शिक्षा ताकाय मेळ्ळ्या. पूण ताची कसलीच चूक ना. तूं राय जावन येता आसतना म्हजो उडास कर जेजू. हांव तुका बासायता. आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. वेळ पाशार जालो आनी तो वेळ दिसा उजवाड असो तरी सगळ्या धरणीर काळोख पडलो. थोड्या पयस देवळांत भोव पवित्र स्थान म्हणलो जागो आशिल्लो. लोकांच्या सर उपातकांच्या बॉक्सांनी देवा लागीं मागचे खातीर याजक ह्या अतिपवित्र स्थाना भितर वर्साक एक फावटी वेतालो. देवाचे प्रसन्नते तावन याजकाक विंगड करचो व्हड पडदो एकाच दिसाने वयर तावन सकयल मनासर पिंजलो. बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपसून दिता. धारून काळजाच्या रोमाच्या शिपायांच्या मुखेलीन सबारांक मरतना पळयल्लें पूण असल्याक न्हय. देवाक महिमा जाव. निजाय की हो मनीस नितीवंत. शिपायांनी जेजूच्या कडवळाक बालयेन तोपलें. तो मेला म्हणल्याची रुजवात जावन रगात आनी उदाक ताचे तावन व्हावलें. थोडे फावटी कुर्साचेर रातीचें कुडी उमकाळूंक सोडताले पूण पवित्र दिसांनी न्हय. एक धार्मीक फुडारी आशिल्ल्या अरेमतेयाच्या जुजेन जाणें जेजूच्या मरणाच्या शिक्षेक कबलात दिवंक नातली पिलाता कडेन वचून निखेपूंक म्हणून कूड मागली. पिलातान ओप्पिगे दिली. जुजेन जेजूची कूड वस्तुरान गुटलायली आनी नव्या फोंडांत निखेपिली. फोंडाच्या तोंडाक व्हड एक शिळा लोळयली. जुजे आनी ताका कुमक करतले फोंडा तावन फाटीं परतना थोड्या स्त्रियांक तांणी देखलें. तो जिवंत आसतना तांणी ताचो पाटलाव केल्लो आनी जेजू मरण पावचें तें पयस तावन तांणी पळयल्लें. माफ कर. आमी सोम्याच्या कुडी फाटल्यान आयिल्ल्यांत सूख ना पूण साबात आयलो. आतां या. ताचो फोंड खंयसर आसा म्हणलें खचित केल्लेंच सुगंध द्रव्यां आनी वस्त्रां तयार करच्याक ती शहराक फाटीं गेली. दस्तुरे प्रमाणे जेजूची कूड गुटलावंक ह्या वस्तूंची गरज आशिल्ली. आयतारा फांत्या फरार त्यो स्त्रियो समाधीसरशी दावात आयिल्ल्यो. तो व्हड काडपा फातर जड शिळा जाल्ल्यान तांकां समस्या आसतले म्हणून तांणी लेखिल्लें. समाधे तावन फातर फाटी लोळयल्लो पळोवन ती अजापली आनी जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. ताका गुटलायिल्लें वस्तूर मात्र ताका निखेपिल्ल्या फोंडा वयर आशिल्लें. जळजळीत मुस्तायकीन आशिल्ले दोग जण तांचे सरशीन येवन उबे जाले. देवदूत तांचे लागीं उलयतना ती शर्मेवन आशिल्ली. जिवंत आशिल्ल्याक मेल्ल्या मदें तुमी सोदतात कित्याक? तो हांगा ना. ताका जिवंत उठयला. तो गलिलेयांत आसतनाच ताणें तुमकां सांगिल्लें तें उडास करा. मनशा पुताक पातक्यांच्या अधीन करूंक जाय, कुर्सार मारूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय. केदाळा त्या स्त्रियांक जेजूचो उगडास आयलो. पर्वता सुवात्यांनी आनी रस्त्या वाटेनी जेजून शिकवण दिता आसतना ताणें म्हणल्या उतरांचोय तांकां उगडास आयलो. हे विशीं तुमी कोणाक कसं सांगनाय? मनशा पुतान जायते सोसून तिरस्कृत जावंक आसा. ताका जिवेशी मारतले पूण 3 दिसां उपरांत तो जिवंत उठतलो. नव्या कोबरे संगी ह्यो स्त्रियो जेजूच्या 11 जाणां शिसांक सोदून आयल्यो.
ऐका पोंड्याक दंपुल्लो फातोर लोळून गेला. आमी भितर सरल्या थंयसर आमच्या सोम्याची कूड ना. कितें आमच्या सोम्याची कूड ना? आनी 2 जण आमकां दिसले देवदूत सूर्या बरी पर जळीक. तांणी म्हळें जिवंत आसल्याक मेल्ल्या मध्ये तुमी सोदतात कित्याक? हे लीज आमकां पातयेया. आमी ताका पळयला. तुमी वचून पळया. फोंडू रितो आसुल्लो. आमचो सोमी नातुल्लो. पेद्रू तुवें पातये जायच. आपणेच जावन पळय जय म्हणून पेद्रू उठून धांवन गेलो आनी हो घुसपडायचो दीस आखेर जावन येवचे वेळी जेरुजालेमांत पाटलावदार एकठांय जाल्ल्या जाग्यार 2 जण सरारा पाटी येवन एक विजमितकान भरलेली वर्दी हाडून आयले. सोमी खरोच जिवंत जाला. सिमाम तू दिश्टीक पडला. रस्त्यार चलत आसतना ताची वळखूच कळली ना. पूण ताणें उंडो मरतना आमकां वळख कळली. एम्माऊस थंयसर तो कित्या पावलो? समाधान तुमकां. एकाच सणे जेजू तांचे मदेगात उबो जालो. पूण खंयचेय दार उक्तें जालें ना वा दंपलें ना. एक मेल्लें देखता गाय म्हूण चिंतून ते आकांतले आनी घाबरले. कित्याक घाबरल्यात? तुमच्या मतींत हे दुबाव कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पाय. हांव तस्सो म्हणलें तुमी जाणा जाया. आपोडून पळया तवळ तुमकां कळटलें. म्हाका आसले परी मेल्ल्यांक मांस आनी हाडां आसात गी. ह्यो सुत्यो संगती तुमचे सांगता आसलेल्या वेळी हांवें तुमकां सांगलेल्यो. मैजेच्या नियमशास्त्रांत प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयांत बरयलेलें तें सर्व घडोवन येवंक जाय. अशें पयलेंच बरयलां. मेस्सियाक कस सोसूंक आसात आनी 3रे दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. आनी ताच्या नांवान जिनी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोक्सांचो संदेश जेरुजालेमांत हांव सर्व परजांक परगट करूंक जाय. आनी ह्या संगतींक तुमीच एक साक्ष. आनी म्हज्या बापान बासायलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बोळवून जायसर तुमी जेरुजालेमांत रावाचय. पाटलावदाराच्या विंगड पंगडांक जेजू सबार पावटी दिश्टीक पडलो. एक पावटी सांगताच 500 जणांक. गलिलियांत पर्वताचेर 11 जणांशी सांक तो मेळ्ळो. देव तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी राखूं. सर्गी आनी संवसारी सर्व पदवी म्हाका दिल्या. देखून वसा आनी सोमेस परजांक शिस करा. बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्लेल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराचे आखेर पर्यान तुमचे सवय आसतलो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या 40 दिसां उपरांत जेजू आपल्या शिसांक ऑलिव्हेत पर्वताच्या तोटा सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. आपले हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. अशें आशिर्वाद दिवन आसतनाच तांचे तावन तो मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. सक्कड अजापावरनी वर्तें एक अजाप घडयल्लें. जेजून मोरनाक सलवयल्लें. आपूण कोण म्हूण ताणें सांगल्लो तस्सो तो म्हूण पातयेवंक कसलोच दुबाव नातल्लो. संवसाराच्या पातकां खातीर आपलो निरापराधी जीव फारीकपण जावन दिवचे पासत मनशा रुपार आयिल्लो रसनार देव तो जावन आसलो. आमी ताका आमचो रक्षक म्हणून स्विकार केल्यार तो आमकां आमची पातकां बक्षितलो म्हणून जेजून सांगलें. ताचेर पातयेतले बोगसाणें लाबून मेल्या नंतर देवा सांगता सस्नाक जियेतले. संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर बलिदान जावन आपूण मरतलो म्हणून ताणें मुखार सांगून दिलें. परतून आपूण उठतलो म्हणून ताणें सांगून दिलें. मेल्ल्यांतलो तो उठुल्ल्यान जियोंचो सोडवणदार तो म्हणून ही संगत दाखोवन दिता. ताचेर बरवसलेल्यांक तो सासनाक बाचाव करूंक शकता. जेजून म्हणा जिवंतपणू आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मोरात जाल्यार जियेतलो. तुजी पातकां बगसून तुजें जिवीत मोगान आनी समाधानान बरूंक जेजू अपेक्षिता. आतांच्या तुज्या जिविताच्या की एक उत्तीम जिणी, समृद्धची जिणी, उद्देशान आनी अर्थान बरोवली तसली जिणी तुजे मुखार तो दवरता. आपले दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसां. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताचे थंय हांव भितर सरतलो. तुज्या पातकांचें बगसाणें लाबून मरणा नंतर सासनाक देवा सांगता जियेतलोय म्हणलें धैर्य तुका आसच्याक जेजूक तुवें तुजो स्वंत सोडवणदार म्हणून स्विकार करन ताणें आपलो जीव तुजे खातीर बलिदान जावन दिलो म्हणून
तुवें पातये जाय तूं ताचेर बरवस्ताय तर तो तुका घेतलो कित्याक ताणें म्हळां येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी येवंक जायना तुज्या पदकांचें बक्षणें जोडसो तुज्या काळजाचो अत्रेक वयतर तुवें भावार्थाचें असलें एक मागणें म्हूण येता आनी जेजू क्रिस्त तुज्या जिवितांत येतलो हे एक तुवें म्हूण येता तसलें मागणें सोमिया जेजू तूं म्हाका जाय खुर्सार मरोन म्हज्या पातकांची शिक्षा घेतल्या खातीर तुका अर्गां म्हज्या जिविताचें दार हांव उक्तें करन तुका म्हजो सोडवणदार आनी सोमी म्हणून घेतां म्हजें जिवीत तुज्या ताब्यान घे जशें तुजी खुशी तशें हांवें आसशें तूं म्हाका चलय आमेन जेजूक तुज्या काळजांत तूं आपयताय तर परत हें मागणें हांव म्हणटां तशें व्हडल्यान ह्या हाळवायेन तूं म्हूण सोमिया जेजू तूं म्हाका जाय खुर्सार मरोन म्हज्या पातकांची शिक्षा घेतल्या खातीर तुका अर्गां म्हज्या जिविताचें दार हांव उक्तें करन तुका म्हजो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून घेतां म्हजें जिवीत तुज्या ताब्यान घे जशें तुजी खुशी तशें हांवें आसशें तूं म्हाका चलय आमेन जेजू क्रिस्ताक तुजो सोडवणदार म्हणून तुवें स्विकार केलें तर तो तुजे सांगता आतां आसा म्हणलें खंडीत तुजीं पातकां ताणें बक्षिल्यांत आनी मरणा नंतर तूं देवा सांगता जी येताय म्हणलें खरेंच तुवें जाणा जावयेत सदां मागण्यान आसून जेजूच्या ह्या नव्या संबंदांत तुवें वाडोवन येवयेत पवित्र पुस्तकांतलें ताचें उतर वास ताच्या उतरांक विधेय जा ताचो मोग करन पाटलाव करतल्या संगी एकठांय जा ह्या परी जेजू विशांत तुजो विश्वास आनी जाणवाय तूं चडयतलोय ताणें तुका दिल्लें तें विशेष भासवणें सदां उडास दवर ताणें म्हळां हांव तुमकां केदींच सांडिसोना वा सोडून घालिसोना आबळे हांव तुमचे सोवें सदां काल संवसाराचे अखेर पर्यंत आसतलो जेजू तुजो सोडवणदार म्हणले विशांत तुका सडीत संगती जाणा जाय तर दया करन आमकां बरय तुज्या पत्रांत तुजे विशयान थोडें आमकां कळय ही जेजूची कथा कितल्या जाणांनी तुज्या सांगता आयकली म्हणलेंय बरय सांगतास ही कथा तुज्या जिवितांत कसलो परिणाम हाडूंक लागलो म्हणलें तिळसी तुवें ही जेजूची कथा आयकल्या खातीर तुजो आमी उपकार बावडटां दया करून ह्या विळासाक बरय इंडिया कॅम्पस क्रुसेड फॉर क्रायस्ट पोस्ट बॉक्स 8422 सेंट थॉमस टाउन बेंगलोर 560084